नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदुराच्या कारवाये विशीं अदीक विस्तारान एर व्हायस मार्शल सुनील नार्वेकर हांणी दिली म्हायती. ऑपरेशन सिंदूर हो भारतान सिंदूर पुशिलाचो घेतिल्लो बदलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राज्यांतल्या ट्रान्सजेंडर म्हळ्यार तृतीयपंथीय व्यक्ती खातीर आनी भिकाऱ्यां खातीर स्मायल येवजणे खाला गरिमा गृह आसरो घर स्थापन करपाक 31 मे मेरेन इत्सूक आपावरपी संस्थांनी अर्ज करचे अशें सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान मागलां. प्रसार भारतीचो वेव्स हो OTT प्लॅटफॉर्म चालीक लागला. आतां पुराय खबरो. ऑपरेशन सिंदुराच्या वेळावेले हवाई हल्ले व्हड गुप्ततायेन आनी कुशळटायेन केले. सरकार, परराष्ट्र मंत्रालय आनी सशस्त्र दळ हांचे मदीं घटमूट समन्वय आशिल्लो. 7 तारखेक सुरक्षेच्या तयारी खातीर मॉक ड्रील म्हणून जाहीर केल्ले. हे हल्ले प्रत्यक्षात खऱ्या हल्ल्याचे आवरण म्हणून काम करताले. हे कारवायेंत नेमकी नियोजन, प्रगत प्लॅटफॉर्म आनी शस्त्रांचो उपेग, दुस्मानाच्या रडाराक दिकाभूल करपाक वेगवेगळ्या वाठारांनी बनावट हल्ले करप हाचो आस्पाव आशिल्लो. प्रत्यक्ष हल्ल्यांत शिमो हुपनासतना पल्ल्याच्या स्टँड ऑफ शस्त्रांचो वापर केल्ल्यान हो हल्लो खूब प्रभावी थारलो. अचूकतायेन बालाकोटा कडेन तुळा करपासारखी पूण समन्वयाच्या वेगळ्या पावंड्यार हे कारवायेक लागून भारताची उण्यांत उण्या कमीत कमी शक्ती सयत घातक लक्षीत हल्ले करपाची तांक दाखयली. हे विशीं अदीक विस्तारान एर व्हायस मार्शल सुनील नार्वेकर हांणी सांगलें. Raids that happened during the night before were one is that very closely guarded secret. Secondly, the deception part of it was very nicely executed by everybody, including the entire government machinery, including MEA and also the 3 services. Because if you recall, 7th was supposed to be the mock drill, which was related to all actions on the ground for safety of our personnel on ground, civilians on ground. And in that kind of a fog, we launched the attacks. So now, how the attacks were carried out was extremely excellent planning, I would say, because what they did was that all the best of the platforms were used, best of the weaponry was used, and there were a lot of dummy strikes that were launched, in various sectors. That means there were strikes launched in southwestern sector where the attacks were supposed to go in that sector, activating the radars across the border. Thereafter, these aircraft which launched the actual weapons, they did not cross the border because we launched standoff weapons while the other flying was going on. So, it was very, very well thought of, very well planned and very well executed exercise, as I said before. ऑपरेशन सिंदूर हो भारतान सिंदूर पुशिलाचो घेतिल्लो बदलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयांत तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांनी मॉक ड्रील प्रयोग यशस्वी जाल्ल्याचें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. पहलगामात आतंकवाद्यांनी 27 जाणांक जिवेशी मारून तांच्या बायलांक विधवा केले. तांचो सिंदूर पुसलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला भारतान हाची जाप दिली आनी 9 सुवातींनी आतंकवाद्यांचेर हल्लो केलो. ऑपरेशन सिंदूर हे देश वा धर्म आड नाशिल्ले, ते आतंकवादाचे आड आशिल्ले. पाकिस्तानान आतंकवादी तळ आशिल्ल्यान पाकिस्तान आतंकवाद्यांक पोसतात हें सिद्ध जालां. सोफिया कुरेशी आनी विंग कमांडर रोमिका सिंग हांणी ऑपरेशन सिंदूराचें फुडारपण केलें. बायलांचो सिंदूर पुसपाच्या कृतीचो हो सूड बायलांनीच घेतलो. ऑपरेशन सिंदूर उपरांत गोंयांत तशेंच देशांतल्या हेर वाठारांनी मॉक ड्रील जाली. गोंयांतलो मॉक ड्रील प्रयोग यशस्वी जालो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. राज्यांतल्या ट्रान्सजेंडर म्हळ्यार तृतीयपंथीय व्यक्ती खातीर आनी भिकाऱ्यां खातीर स्मायल येवजणे खाला गरिमा गृह आसरो घर स्थापन करपाक 31 मे मेरेन इत्सूक आपावरपी संस्थांनी अर्ज करचे अशें सामाजीक न्याय आनी सशक्तीकरण मंत्रालयान मागलां. भीक मागपी मनशांक तशेंच ट्रान्सजेंडर व्यक्तींक कांय कारणाक लागून लागींचे मनीस घराभायर काडटात. तांकां रोजगार आनी आसरो दिवपा नदरेन स्मायल येवजणे खाला वावर जाता. अशा लोकांची पुनर्वसणूक करतना तांकां अन्न आनी वखदां सोडून आश्रय, कुशळटाय प्रशिक्षण, भलायकी जतनाय आनी आदार सेवा दितात. ट्रान्सजेंडर व्यक्तीच्या हक्कांची राखण करप तशेंच तांचेर जावपी अत्याचार उणे करपाक लेगीत स्मायल येवजण काम करता. पात्र NGO, CBOS आनी स्टार्टअप कंपन्यांनी 31 मे मेरेन grants_msje.go.in ह्या अनुदान पोर्टला वरवीं गरिमा गृह स्थापन करपाक अर्ज करूं येता. सध्या राज्यांत एकूय गरिमा घर ना, पूण देशांतल्या वेगवेगळ्या राज्यांनी 12 गरिमा आसरो घरां काम करतात. अंदूचो सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव 17 मे ते 19 मे मजगतीं फार्मागुडी फोंड्या गोंय अभियंत्रिकी म्हाविद्यालयाच्या मैदानाचेर जातलो अशें सनातन संस्थेचे प्रवक्ते चेतन राजहंस हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत म्हायती दिल्या. ह्या वेळार आर्ट ऑफ लिव्हिंगाचे संतोष घोडगे, सांस्कृतीक न्यासाचे जयंत मिरिंकार, आंतरराष्ट्रीय बजरंग दळाचे नितीन फळदेसाय, कुणय तपोभूमी पद्मनाभ संप्रदायाचे सुजन नायक, ब्राह्मण महासंघाचे राज शर्मा, जगद्गुरू स्वामी नरेंद्राचार्य महाराजांचे अनुयायी अनिल नायक आनी गोमंतक मंदिर महासंघाचे जयेश थळी हजर आशिल्ले. 17 मे ते 19 मे मजगतीं फार्मागुडी फोंड्या गोंय अभियंत्रिकी म्हाविद्यालयाच्या मैदानार जावपी सनातन राष्ट्र शंखनाद महोत्सव हो फक्त धार्मीक न्हय तर आंतरराष्ट्रीय पावंड्यार आध्यात्मीक जागृतायेचो महोत्सव थारतलो.
23 देशांतले प्रतिश्ठीत मानेस्त विविध संप्रदायाचे संत महंत देवळाची विश्वस्त आनी 25,000 परस चड भावीक हातूंत वांटेकार जातले अशें राजहंस हांणी सांगलें. ह्या महोत्सवाच्या उक्तावणाक गोंयच्या मुखेलमंत्र्या सयत महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री आनी उपमुखेलमंत्री, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगड, गुजराताच्या मुखेलमंत्र्यांक निमंत्रण दिलां. महोत्सवात जावपी यत्न यागा खातीर गोंय राज्यांत आध्यात्मीक पर्यटन केंद्र म्हणून नवीन संवसारीक माची फावो जातली अशें मत राजहंस हांणी मांडलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आतां मुखावेल्यो खबरो. कला आनी संस्कृती संचालनालयान 12 ते 18 मे मजगतीं 10 ते 15 वर्सां पिरायगटांतल्या भुरग्यां खातीर संस्कृती भवन पाटो पणजी हांगा व्हिज्युअल कॉमिक स्टोरी बूक ह्या विशयाचेर एक विशेष कार्यशाळा आयोजीत केल्या. भुरग्यांक कथालेखनाची वळख करून दिवप आनी रंगीत चित्रां आनी उतरांचो वापर करून तांच्यो कथा कॉमिक बुकांत रुपांतरीत करप ह्या संकल्पने सयत ही कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ह्या 7 दिसांच्या कार्यशाळेंत व्याख्यान, संवाद, कॉमिक पात्रांची रचणूक आनी विकास, कथा तयार करप, रेखाचित्रां तयार करप, रंगोवप आनी कथा पुस्तक तयार करपा विशीं मार्गदर्शन करतले. कार्यशाळेत सहभागी जावपाक भुरग्यांक आवश्यक कला साहित्य आयोजक दितले. नांव नोंदणी 7 मे सावन सुरू जाल्या आनी 12 मे मेरेन कार्यालयीन वेळेत सुरू आसतली. सहभाग शुल्क ₹100 आनी नोंदणी अर्जा खातीर ₹10 अशें नांवापुरते शुल्क आकारतले. पयलीं येवपाक पयलीं अशा प्राधान्य तत्वाचेर फक्त 30 भुरग्यांक प्रवेश दितले. सहभाग अर्ज कला आनी संस्कृती संचालनालय, संस्कृती भवन पाटो हांगा कार्यालयीन वेळेत उपलब्ध आसात. प्रसार भारतीचो वेव्स हो OTT प्लॅटफॉर्म चालीक लागला. हो प्लॅटफॉर्म एंड्रॉयड तशेंच iOS प्लॅटफॉर्माचेर उपलब्ध आसा अशी माहिती DDG आकाशवाणी पणजेचे सुनील भाटिया हांणी पणजे घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिल्या. सुमार 12 भाशांनी वेव्स वरवीं वेगवेगळे मंच उपलब्ध आसात. हातूंत हिंदी, गुजराती, इंग्लीश, बंगाली, मराठी, कन्नड, मल्याळम, तेलुगू, तामीळ, गुजराती, पंजाबी तशेंच आसामी ह्या भाशेंचो आस्पाव आसा अशी माहिती DDG आकाशवाणी पणजेचे सुनील भाटिया हांणी दिल्या. ह्या पणजी दूरदर्शन केंद्राचे संचालक शशीन राय तशेंच दूरदर्शनाचे कार्यावळ अधिकारी सावियो नोरोना हजर आशिल्ले. ह्या ॲपा वरवीं व्हिडिओ ऑन डिमांड, प्ले टू प्ले गेमिंग, 65 लायव्ह टीव्ही, रेडिओ, शॉपिंग तशेंच हेर मन रिजवणेची माध्यमां उपलब्ध आसात. गुगल प्ले स्टोर, ॲपल ॲप स्टोरा वरवीं वेव्स ॲप डावनलोड करूं येता. प्लॅटिनम प्लॅना वरवीं 999 वर्सुकी जाल्यार ₹350 डायमंड प्लॅना वरवीं सबस्क्रायब करपाक शकतात. फॅमिली एंटरटेनमेंट की नई लहर अशी वेव्स ह्या OTT प्लॅटफॉर्माची संकल्पना आसा. राष्ट्रीय सुरक्षा हिताच्या नदरेन भारतात कार्यरत आशिल्ल्या सगळ्या OTT प्लॅटफॉर्म, मिडिया स्ट्रीमिंग प्लॅटफॉर्म आनी मध्यस्थांक वेबमाळ, चित्रपट, गितां, पॉडकास्ट आनी हेर प्रवाह माध्यम सामुग्री सबस्क्रिप्शन आधारीत मॉडेलाचेर उपलब्ध करून दिले आसूं वा जांचे मूळ पाकिस्तानात आसा ते बेगोबेग बंद करपाचो सल्लो माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान दिला. माहिती तंत्रज्ञान, मध्यस्थ मार्गदर्शक तत्वां आनी डिजिटल माध्यम नीती संहिता नेम 2021 हाचे फुडें IT नेम 2021 म्हणून संदर्भिताचो भाग 2 ह्या नेमा खाला नीतीशास्त्र संहितेत अशी तरतूद आसा की प्रकाशनान ह्या दिल्ल्या घटकांचो विचार करचो. भारताच्या सार्वभौमत्व आनी अखंडतेचेर परिणाम करपी आशय, राज्याच्या सुरक्षेक धोको निर्माण करपी, धोक्यात हाडपी वा धोक्यात घालपी सामुग्री, परकी देशा कडेन भारताच्या इश्टागतीच्या संबंधाक हानिकारक आशिल्लो आशय, हिंसाचाराक उत्तेजन दिवपाची वा भौशीक सुवेवस्था राखपाक आडमेळी हाडपाची शक्यताय आशिल्ली सामुग्री तशेंच एकचाराक धोको निर्माण करपी खंयची म्हायती होस्ट, प्रदर्शीत, अपलोड, सुधारीत, प्रकाशीत, प्रसारीत, संग्रहीत वा सामायिक करूं नये अशी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान सल्लागार जारी केला. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या त्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 35.5 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर किमान 34.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यात फुडले 4 दीस 35 ते 36 डिग्री सेल्सियस कमाल तापमान जावं येता आनी फुडले 4 दीस हवामान वताळ आसतले अशें वेधशाळेन कळीत केलां. मजगतीं राज्य आनी आपत्ती वेवस्थापन अधिकारिणीन राज्यात सध्या सुरू आशिल्लो वताचो रखरख आनी गरमेच्या उवाळ्या पासून लोकांनी जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला. खास करून लोकांनी आपल्या ल्हान पिरायेच्या भुरग्यांक वा पाळीव जनावरांक पार्क केल्ल्या गाडयेन सोडून दिवचे न्हय. दनपारची 12 ते 3 वरां मजगतीं रखरखत्या वतान वचपाचें टाळचें. गडद, दाट वा घट्ट कपडे घालपाचे टाळचे. भायर उष्णताय चड आसल्यार कश्टाची कामां करची न्हय. दनपारच्या वेळार वताच्या भारार रांदपाचें टाळचें. कुडींतलें उदक कमी करपी सोरो, च्या, कॉफी आनी कार्बोनेटेड सॉफ्ट ड्रिंक्स पिवपाचें टाळचें. तशेंच चड प्रोटीन आशिल्लें आनी भेळशेल्लें अन्न खावचें न्हय. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. ऑपरेशन सिंदुराच्या कारवाये विशीं अदीक विस्तारान एर व्हायस मार्शल सुनील नार्वेकर हांणी दिली माहिती.
ऑपरेशन सिंदूर व भारतान सिंदूर पुशिलाचो घेतिल्लो बदलो अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. राज्यांतल्या ट्रान्सजेंडर म्हळ्यार तृतीयपंथी व्यक्ती खातीर आनी भिकाऱ्यां खातीर स्मायल येवजणे खाला गरिमागृह आसरो घर स्थापन करपाक 31 मे मेरेन इत्सूक आपावरपी संस्थांनी अर्ज करचे. प्रसार भारतीचो वेव्स हो OTT प्लॅटफॉर्म चालीक लागला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.